Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Stuti Jesu. Mahima Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, देवा कडेन हांव आनी तुमी मस्त मागता. जायते बोटी आमी म्हणचे आसा, थोड्यांनी म्हणचें आसा, फादर हांवें मस्त मागलें पूण म्हजें मागणें देवान आयकूंक ना. कित्या खातीर देवा माग आमचें मागणें देवान आयकूंक ना? बाबा भयणीनो, थोड्या दिसां आदीं एकलो मनीस म्हजे लागीं म्हणा लागलो, फादर म्हजे पसत मागा, हांव डाक्टरा कडेन गेल्लो, म्हाका हरद्यान दूख आयली आनी डाक्टर म्हाका म्हणा लागलो तुका 80% ब्लॉक्स आसात, त्या देखून कुडले तुका अंजियोग्राफी जायचे, तुज्या शिरांनी ब्लॉक्स आसात देखून तुका हें दूख येता. बाबा भयणीनो, मुस्तपोटी आमच्या जिवितांत हेंच घडटा. आमच्या जिवितांत प्रत्येक रितीन आमच्या काळजांत मनांत जायते ब्लॉक्स आसात आनी हे ब्लॉक्स आमकां देवाची कृपा आमचे थंय वाळोवंक सोडिनात. आमचो राग, आमचो हंकार, आमचें गर्व, काळजांत बुरली कुसडाय, मेणेपण, कोणा विरोध, हागे, जिद्द, मोसर, इतलें पुरा काळजान भरल्यार देवान आमचें मागणें कशें आयकोचें? देवाचें उतर मार्काचो वांजेल अध्याय 7 आमकां सांगता, 6वो अध्याय. ही परजा वोंटांनी म्हाका ओगळाप दिता, ही परजा वोंटांनी म्हाका ओगळाप दिता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तरी तांचें काळीज म्हजें तांव जाय तें पयस आसा. वोंटांनी म्हाका परती होगलाप दिता पूण तांचें काळीज मात्र म्हजें तावन पयस आसा. कशें आमचें मागणें देवान आयकुचें? देखून देवाचें उतर सांगता, व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, व्यर्थ तुमी मागणें करचें, व्यर्थ तुमी ओगलाप दिवचें, व्यर्थ तुमी सगळें इतलें पुरा हालेलुया म्हणचें. काळजाची नितळाय ना जाल्यार आमचें मागणें, आमचें मागणें व्यर्थ. बाबा भयणीनो, सोमया मुखार आतां आमी आमकां साजीर करया, आमचें नितळ करया, आमचें काळीज नितळ करया, आमचें मन नितळ करया, आमची जिणी नितळ करया आनी तवळ अजापां घडतलीं. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आज आमचें काळीज नितळ जावंक जाय, आज आमचें मन नितळ जावंक जाय, आज आमचें जिवीत नितळ जावंक जाय, आज आमचें कुटुंब नितळ जावंक जाय. आनी ह्या मरिपात आमी कंडिसांवनी आज मागतले हांव, आमचे खातीर मागतले हांव, संवसारा खातीर मागतले हांव, कुटुंबा खातीर मागतले हांव, सगळ्या आमच्या गरजां खातीर मागतले हांव. आनी जेजू पवित्र उंड्या रुपार आसो जेजू 2000 वर्सां आदीं बाबा भयणीनो गलेच्या गलिलेच्या रस्त्या रस्त्यांनी कितल्या जाणां गूण केल्लो जेजू आज आमकां बरें करतलो, आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालतलो. दिंबेर पडया, सक्कडे सोम्याक आमचे मदें स्वागत करया. आमचें काळीज, आमचें मन, आमची कूड, आमचो आत्मो, आमचें कुटुंब सगळें आमी जेजूक समर्पया. उंड्यार पार लिपोन रावलाय सक्रामेंता राखोन आसाय. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय सक्रामेंतान राखून रावलाय. उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. राखूय जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. सोम्या जेजू, वंदन तुका, नमन तुका. जेजू, आमची जिणी आमी सक्कड घेवन आयल्या. सोम्या जेजू, आमी अस्कत मनशां. जेजू, आमची ही कूड, आमचो आत्मो जायते फावटी जेजू संवसारी अस्कत कांय बदललो. कितले फावटी जेजू आमचें जिवीत आमी बरें कन्न जियेचें म्हूण आमी पेसरता सोमया, पूण आमी परत्यान परत्यान परतां जेजू. आमचे मनशापणाची अस्कत काय ह्या कुडीन भरलेली जेजू आमकां थोडी फावटी परत्यान परत्यान सकला घालता. जेजू, आमच्या जिवितांत आमी मुखार वचोंक धाडटा. थोडे फावटी जेजू आमचें हें मनशां सिमितलें अस्कत की आमी तुजेर भावार्थ सोगडायता. तूं आमच्या सांगता आसाय म्हणल्यार आमी विसरता. जेजू, आमची मोत, आमची कूड सगळी संवसारी वस्तू फाटल्यान येता, संवसारी आशे फाटल्यान येता. हांव आनी म्हजें म्हणल्यार चिंतना जेजू म्हाका परत्यान परत्यान दोसतात आनी हाचे मदीं जेजू हांव सबार फावटी पडटा. जेजू, ह्या खातीर जेजू म्हजें मागणें निर्फळ जाता, हांव निराशेक सांपडटा. थोडे फावटी म्हजो भावार्थ तितलो अस्कस जाता की हांव थोडे फावटी तुजे तावन मस्त पयस वेता. सोमया, परत्यान परत्यान पातकान पडटा. सोमया, कसलें अस्कत म्हजें जिवान आज हांव तुजे लागीं हाडून आयलां. जेजू, म्हज्या जिवितांत सोमया ह्या म्हज्या उणेपणा वरवीं म्हज्या कुटुंबान कश्ट, जिवितान कश्ट, हेरांक कश्ट, म्हज्या मोगाच्यांक कश्ट, हेरांक हांव इराराय दिता, हेरांक हांव बेजाराय दिता. म्हजे वरवीं कितल्या जाणांचें जिवीत पाड जाता, म्हजे वरवीं कितलीं जाणां दोळ्यान दुकां वळयता. सोमया, ह्या म्हज्या अस्कत कांय आतां बुडोवन गेलां. जेजू, आज हांव अस्कस जावन सोमये पातकी जावन तुजे मुखार आयलां. जेजू, ह्या पवित्र उंड्या रुपार जेजू तुवें म्हाका थापडी जे, तुवें म्हाका आज आशिर्वाद दिजे. जेजू, तुवें म्हजें जिवीत बदल जे. जेजू, तुजें थंय म्हजें काळीज मेळेन जाल्लें नितळ जायत सोमया. ह्या खातीर जेजू हांव तुजे लागीं आयलां आनी त्या देखून जेजू हांव म्हाका आज तुका समर्पिता, आराधन करता. नमान जेजू तुका, मान हांव तुका भेटयता जेजू. जिणये पयणार सांगात दिताय, कश्टान वारान सांबाळ व्हरताय. जिणे पयणार सांगात दिताय, कश्टान वारान सांबाळ व्हरताय. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञानान तूं जाणवाय दिताय. अंधकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञानांत तूं जाणवाय दिताय. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका. सोमया, काळोखांत हांव चलता. सोमया, हांव समजून आसलो मनीस. तरी पूण जेजू म्हज्या मोती कितले फावटी काळोख येता. कितें हांव करतां, कितें हांव उलयतां, खंयसर हांव वेतां, कशी म्हजी जिणी जियेता, म्हज्या मोतींत कितें चिंता, म्हजें तें कितें बघता जेजू, हें म्हाका कळना. अस्कत मनीस हांव, काळोखांत आसा तुमया. इतली तुज्या उतराची जाणवाय तुवें म्हाका दिल्या जेजू. म्हाका तुजी कूड आनी रगत तूं पोसताय, बळ दिताय. हर एक दीस कुमकारांत हांव तुका सेवता, तुजें उतार आयकता जेजू. इतली कृपा तुवें म्हाका दिल्या तरी जेजू हांव आनीकी काळोखान चलतां सोमया. हो संवसार जेजू काळोखान म्हाका व्हरता. अशी देंवसाराची ओडणी, देंवसाराच्यो ताण्ण जेजू म्हाका वाट सुकयता सोमया. घुसपडता हांव, बरें खंयचें वायट खंयचें समजना सोमया म्हाका मोतीक. कुडीच्या ओडण्यांक हांव बली जाता, आशेक हांव बली जाता सोमया. विसवण करूं म्हाका कळना सोमया. दैते बोटी तूं कितें करताय म्हज्या जिवितान तें पारकून जी सकत पर्यंत जेजू म्हजे लागीं ना तितलो अस्कत हांव जाता सोमया. आनी परत परत हांव काळोखान चलतां जेजू. आज तूं उजवाड जेजू, ह्या संवसारान उजवाड जावन तो आयलोय. कुर्ट्या बार्तिमेवक कुदोळ्यांचो उजवाड जालोय सोमया. जुवाच्या वांजेलान त्या कुर्ड्या मनशाक काळोखांतले बाचाव केले. पातकाच्या काळोखांतल्यान तुवें उजवाड जावन आयलोय जेजू. संवसारांत उजवाड जावन आयलोय सोमया. म्हज्या जिवितांत उजवाड जावन ये. काळोखान उडय जेजू. आज हांव तुजे मुखार दिंबेर पडलां ह्या पवित्र देव तेंपलांत जेजू. उंड्या रुपारच्या तुजे कडेन तुजी कृपा म्हजे थंय भरच्या खातीर म्हजें मन, म्हजें काळीज, तुजी कूळ ह्या पातकाच्या काळोखांतली नितळ जावच्या खातीर सोमया हांव तुजे मुखार आज दिंबेर पडलां सोमया. आज तुवें म्हाका आपडेचे, तुवें म्हाका बरें करीचे सोमया. जेजूची म्हजें जिवीत नितळ करीचे, म्हजें कुटां नितळ करीचे, म्हज्यो कर्ण नितळ करीचे सोमया, म्हजी चिंतना नितळ करीचे, म्हजें काळीज नितळ करीचे जेजू. ह्या खातीर हांव तुजे मुखार सरपडटा, म्हजें जिवीत तुका समर्पिता, तुका आराधन करता. उतरान तुज्या मोतूज वाडायताय, वासान तुज्या घटाय दिताय. उतरान तुज्या मोतूज वाडायताय, मासान तुज्या घटाय दिताय. स्वादीक जेजू नामन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. सक्कड म्हणया. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, hallelujah, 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 hallelujah. समर्पित. Hallelujah, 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 hallelujah. बसया भाव भयणीनो, बाबा भयणीनो, आमी काळोखांत आसा, आमी काळोखांत चलता. जेजू म्हणलो उजवाड आमचे मदें आसा. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेजू म्हणलो उजवाड आमकां मुखार व्हरता. इजाया प्रावतीचें पुस्तक अध्याय 25 वाक्य 8 सांगता, तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पर देव हर एक मुखा वयलीं दुकां पुसून काडटलो. आपले परजेचो कळंक आपले पृथ्वी आख्खे पृथ्वी वयलो काडून पयस करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, ही उतरां आमी सक्कड म्हणया, हांव तुमी म्हणले बरी, तो ससनाक म्हणया, तो ससनाक तो सस मरणाचो मरणाचो नाश करतलो. नाश करतलो. सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर हर एक मुखा वयली हर एक मुखा दुकां पुसून काडटलो. दुकां पुसून काडटलो. तो आपले परजेचो तो आपल्या परजेचो कळंक कळंक आख्खे प्रतिमे वयलो आख्खे प्रतिमे वयलो काडून पयस करतलो. काडून पयस Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू, अर्गान होगलाप जेजू, होगलाप जेजू, महिमान जेजू. महिमा जेजू. बाबा भयणी, हर एकलो आमी मरणाक बली जावचें ना. कूड मरतली, आत्मीक मरण आमकां येवचें ना. कित्याक जेजू आमचे मदें आसा. हर एक दीस आमच्या दोळ्यांत दुकां वतात. थोडी बोटी संवसारीक कश्टांत आमी आसा. आमी थोडी बोटी इतले कश्टां पडटा, इतले टेन्शनाक बली जाता, आमी रडटा, दुकां घुसकुणी नात. कितें करचें आमकां कळना. आमकां देवाचें उतर सांगता, देव आमच्या दोळ्यांतलीं तुका पुसून काडटलो. केदें व्हडलें भाग आमचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. इजाया प्रावतीचें पुस्तक अध्याय 30 आनी 100 वाक्य 30 आनी 3रो अध्याय वाक्य 100 आमकां सांगता, सर्वेस्पर दिसाचें तुज्या दिसांचें संरक्षण जातलो. सर्वेस्पर तुज्या दिसांचें संरक्षण जातलो. तुजो रक्त रखवल करतलो एक दीस. आनी जाणवाय आनी सर्वेस्पराची वळख तारणाची ग्रेस्त काय जातली. सर्वेस्परची वळख आनी जाणवाय तारणाची ग्रेस्त काय जातली. सर्वेस्पराचे भिरांत तुजें दिर्वें जातलें. आमी सक्कड एक फावटी देवाचें उतर, देवाचें उतर आमी रिपीट करीचें. तें रिपीट करतना आमकां तें काळजाक लागता. आमचे ती भाव भयणीनो आमकां दैत्य हजापां करता. आमचे ती आमकां गूण करता, भलायकी दिता. हर एक देवाचें उतर स्पर्श करता. आमी सक्कड म्हणया परत्यान हांव सांग म्हणटा बरी, सर्वेस्पर सर्वेस्पर तुज्या दिसांचें तुज्या दिसांचें संरक्षण जातलो. संरक्षण करतलो. जाणवाय जाणवाय आनी सर्वेस्पराची वळख आणि सर्वेस्पराची वळख तारणाची ग्रेस्त काय जातली. तारणाची ग्रेस्त काय जातली. सर्वेस्पराची भिरांत सर्वेस्पराची तुजें दिर्वें जातलें. तुजें दिर्वें जातलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. वंदन. इजाया प्रावतीचें पुस्तक अध्याय 40 वाक्य आमकां सांगता, एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. आमी सक्कड पळया देवा कितली मोगाळ. हर एकलें वो ते ल्हानशे भुरग्या तावन वो त्या प्रायस्त स्त्रिये पर्यंत हर एकल्याचे देव जतन घेता. आपल्या गवळे हिंडाक जतन घेतले बरी आपल्या हातांनी शेळयांक एकठांय करता. तो आपल्या हातांनी आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बोकऱ्यांक जागृतकाय सोलोवन व्हरता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सक्कड आमी परत्यान म्हणया हीं उतरां, एका गवळ्या भशेन एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक तो आपल्या हिंडाक सरयता. सरयता. आपल्या हातांनी आपल्या हातांनी तो शेळयांक तो शेळयांक एकठांय करता. एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं आपल्या हरद्या लागीं तांकां धरून तांकां धरून तो व्हरता तो व्हरता. आनी दूद दितल्या बोकऱ्यांक फावो ते केल्या बोकऱ्यांक जागृतकायेन जागृतकायेन सोलोवन व्हरता. सोलोवन व्हरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, महिमा स्तुती जेजू, जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. वंदन जेजू. इजाया प्रवातीचें पुस्तक अध्याय 40 आनी 2 वाक्य 16 आमकां सांगता, हांव कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो. कुर्ड्यांक पळया, आमकां गोत्तुरांतल्या रस्त्यार आमकांच कश्ट जाता, पूण कुर्ड्यांक देव अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो आनी तांकां वळख ना त्या त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो पुरा नीट करतलो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. सगळें आमी रिपीट करया हें उतर. हांव कुरड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो. तांकां वळख नातिल्ल्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, महिमा जेजू. परत अध्याय 6:9 इसाया प्रवादाचें पुस्तक वाक्य 10. तांकां केदींच भूक वा तान लागची ना. कसलें उतार पळया. तांकां केदींच भूक आनी तान लागची ना. दिसपडते आमी ह्या संवसारांत तान भुकेन वळवळटा. देवाचें उतार आमकां सांगता तान आनी भूक लागची ना. दगीचें वारें वा वोत तांकां मारचें ना. आज इतली दग आसली उडोवलो मस्त सकाळी दग आसली, पूण ह्या देवाचें उतार सांगता दगीचें वारें वा वोत तांकां लागचें ना, मारचें ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां सलयता. जो तांची दया करता देव सलयता. भावा भयणी, तुका आनी म्हाका पळया हें देव सलयता. आमकां वत आनी वारें मारचें ना, आमकां दाव मारची ना. देव आमकां सलयता आनी उदकाच्या जरीशी तो तांकां पावयतलो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. एक घडी बरें उतार आमी सांगया. तांकां केदींच आमकां केदींच भूक वा तान लागची ना. दगीचें वारें वा वोत तांकां मारचें ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां सलयतलो आनी उदकाच्या जरीशी तांकां पावयतलो. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. आतां सगळें आमी गीत गावया आनी सुमेची स्तुती करया. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मनान तुजो उपकार आठयता. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका हो गुलाब तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका हो गुलाब तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. आमचे हे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. आमचे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. अर्गां तुका गुलाब तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका गुलाब तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. मागणे आयकताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. मागणे आयकताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. अर्गां सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मनान तुजो उपकार आठयता. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा. अर्गां तुका, ओवळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका, ओवळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका, ओवळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. हालेलुया, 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 Jesus, you are our Master. Lord, we worship you, Lord. Hallelujah. इकडे उभे राहूया. जेजू आमच्या लागीं उलयता. कितलोसो लोक जेजू लागीं येतालो. जेजूचे उतार आयकोंक अत्रेक जाले, कित्याक तें उतार तांकां संतोश दिताले, ते उतार तांचे काळजां पडताले, ते उतार तांची पिडा गूण करताले, ते उतार तांकां समाधान दिताले, ते उतार तांच्या जिवितांत नवेंपण दिताले. आनी ह्या खातीर लोक ताच्या फाटल्यान येतालो. आनी तोच जेजू आतां आमचे लागीं उलयता. आमचें काळीज, आमचें हें जिवीत जावं पुरो आमी वस्तू पातकां केल्यात, जावं पुरो आमी मस्त सुखी केल्यात, जावं पुरो आमच्या काळजांत मस्त राग आसा, आमच्या काळजांत मस्त द्वेश आसा, हागें आसा, कोणा विरोध आमची मस्त वायट चिंतनां आसात, आमचे थंय तो राग सळसळटा, आमचे थंय स्वार्थ भरून आसा आनी आमी तातूंत वळटा, मस्त कश्ट जाता ताचे वरवीं, समाधान आमकां ना. अरे एकदम आमचें टेंशन चडटा, अरे ताची बी पी चडटा, आमची शुगर चडटा, कित्याक आमचें काळीज नितळ ना. आज जेजू आमकां पडटा, तें ताचें उतार आमकां नितळ करता, तें उतार आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं, तुमचे सगळे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ये सोम्या. परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगा लागलो, आयका तुमी सुमेस्त हांव तुमकां सांगता, भायर तावन मनशाचे भितर वता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर वता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजान तावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रदवार, अनैतीक संबंद, चोरी, खुनो, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बास्कलपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. हीं सर वायटां मनशाच्या भितर तावन भायर सरतात आनी तीं मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर ये वाखाणी तुका क्रिस्ता. इकडे बर बसया भाव भयणीनो, एक ल्हानसो निहाळ करया. बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी कोरोना पिडे वरवीं मस्त जाणां कश्टली आनी कश्टनूच आसात. कोरोना कितें करता? मनशाच्या ती कुडींत कोरोना भितर वता, श्वास आनी नाकांतल्यान ते भितर वता आनी थंयसर वचून त्या ताळ्यांत थंयसर पयलें वस्ती करता आनी सवकास भितर वता. ते श्वासनाला म्हणटा आमी थंयसर, आनी ते भितर वचून आमच्या लंग्सांनी वता. त्या लंग्सांनी त्या सकयल्या भागान थंयसर तें घट्ट वस्ती करता आनी त्या वेळा मनशा थंय इन्फेक्शन जाता, मनशाचे लंग्स ते पाड जातात आनी मनशाच्या जिवाक अपाय घडटा. आनी त्या देखून ट्रिटमेंट घेता आसतना एकलो डॉक्टर कोवीड पिडेस्तांक ट्रिटमेंट दितात, तें कोरोना थंयसर नितळ करच्या खातीर, तें अस्कत करच्या खातीर. तें नितळ जाल्यार मात्र, तें कोरोना थंयसर तावन भायर गेल्यार मात्र, तें निश्क्रीय जाल्यार मात्र मनीस परत्यान बरो जाता, ना तर मनीस मरता. बाबा भयणीनो, पाताक म्हणलें आमचें तें आसा खोटेपण वायट, तें एक तरेचें कोरोना. हें कोरोना थोड्याच 2 वर्सां आदीं आयलें, ती 1-1.5 वर्सां आदीं. पूण भावा भयणीनो, पातक म्हणलें कोरोना मनशाच्या काळजांत भितर सरन थंयसर मनशाचें काळीज, मनशाचें रगत, मनशाचें जिवीत, मनशाचें कुटां, मनशाची समाज सगळें विकाळ कर सोडटा, तें मेळें करता. त्या देखून मनीस पळया केन्ना हें पातक म्हणलें तें वायरस मनशाच्या काळजान भितर सरता, तें मनशाक बादा करता. आनी जेजू म्हणटा कितें म्हणटा, जें कितें भायर तावन भितर वता तें मनशाक मेळयना, पूण भितर तावन भायर वता तें मनशाक मेळयता. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, हें आमकां स्टार्ट करत देखून आमकां अपायाचें आमच्या काळजांत तें वायट खोटेपण पातक हें बरोवन गेल्यार मनीस अस्कत जाता. घरांत धूळ भरली जाल्यार आमी कितें करता? नितळ करता. ना जाल्यार कितें जाता, घरांत धूळ आसल्यार तें ती धूळ फॅन घालतना आनी कितें करतना झडटना आपटतना ती धूळ उरता, आमच्या भितर वता, लंग्सांक भितर येता आनी भितर आमी अस्मॅटीक जाता, उस्मुडीक या असल्या पिडेक बली जाता. ते देखून बाबा भयणीनो, भितर जर तर अशें आसत जाल्यार आमकां भलायकी मेळना. ते देखून भलायकी मेळचे जाल्यार भितर नितळ जायचें. आनी त्या देखून देखून देवाची उतर सांगता, आमी मस्तू जाणा फादर, आमी मागलें फादर, इतल्या आराधनाक हांव गेलो फादर, इतल्या रेतिऱ्यांक हांव गेलो फादर, इतली मिसाक हांव गेलो, इतले पटी हांव मागलें फादर दिंबेर पडून, म्हजें मागणें आयकोंकूच ना देवान. मस्त पटी आमी म्हणटा हांव तशें, कित्याक देव आमचें मागणें आयकना? देव देव आमचें मागणें आयकता. बाबा भयणीनो, मस्त पटी हांवें उडो सांगलें, हार्टान तावन ब्लड पंप जाता, पूण ब्लॉक्स आसल्यार तें ब्लड कशें कुडीच्या भागांक वयतलें? 80% 90% ब्लॉक आसल्यार हें रगत हार्टाक पंप करून जाता गे? ना, तें एटॅक जाता, देखून हार्ट एटॅक जाता. आमच्या जिवितान तशेंच आमकां ब्लॉक्स आसात, देवाची कृपा आमचें तें वाळटा, देवाची गूण करची सगळ्यात आमचें तें वाळटा. देव तुज्या पिडेन भलायकी दिता तुका, देव ही भलायकी तुका मेळना कित्या खातीर? तुजे ती ब्लॉक्स आसात. कसले ब्लॉक्स? आयच्या वांजेरांत आयकले, आत्तां आयकले ब्लॉक्स, मस्त ब्लॉक्स आसात आमचे ती. राग, द्वेश, मोसोर, जिद्द, खोटेपण, बसकलपण आदी असली वायट संगती आमचे थंय बरोवन आसात आनी ते देवाची कृपा आमचे थंय वाळोंक आडखळ करतात. कशी वाळची मागीर देवाची कृपा कशी वाळची? ब्लॉक्स आसात. त्या देखून भाव भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत आमच्या मागण्याक थोडी पटी फळ ना. जाणा ह्या गाद्यांत तूं कितें कृशी कर, पूण गाद्यांत तें कितें म्हळ्यार आतां नली आनी तोंड तें प्रकाडना जाल्यार या तें तूं कितलें ईट घाल तें बरें जाता, जड जायना. कीड आसली काडीचें ह्या तोंडांतलें काडीचें तेदळा मात्र तें जड वाडटा आनी बरें करून पोळ दिता. आनी तशेंच देखून देवाचें उतर सांगता मार्कासो वांजेल अध्यायी 7 वाक्य 6 आनी 7, ही परजा, ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दिता. आपल्या वोंटांनी ते म्हणटात hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, अरे जेजू, होगळाप जेजू, म्हज्या जेजू स्वादीक जेजू, सगळें म्हणटात वोंटांनी. पूण हाका आनी हाका कनेक्शन ना. हें कनेक्शन कट्ट जालां, हें कनेक्शन कट्ट जालां. हें हांगातावन मात्र वेता, हाका कनेक्ट जायना. हाका कनेक्ट जायना जाल्यार काल जाता हांगातावन ब्लड पंप जावन हांगातावन ते हांगातावन सगळ्या कडेन वचना उरल्या कडेन तेंगात. देखून देवाचें वता ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका ओगलाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजें तो जायत तें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो म्हजें काळीज तुजें काळीज देवा थंय ना तर आमच्या मागण्याक पडना. व्यर्थ तांणी भजन करचें, व्यर्थ तुवें मागणें करचें, व्यर्थ तुवें बोबो घालच्यो, व्यर्थ तुवें इतलें पुरा करचें, तूं कांय प्रयोजन ना. इजया प्रवादीचें पुस्तक, इजया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 1 आमकां सांगता पळया आपुरबायचीं उतरां. देव सांगता पळया इस्रायल परजेक, इस्रायल परजा देवाची स्तुती करनातली, सक्कड करनातली, पूण ताचें जिवीत पळया. देखून देव सांगता तांकां अध्याय 1 वाक्य 11 तो सांगता, सर्वेस्वर म्हणटा तुमच्यो अगणीत बलयो म्हाका कित्याक? बोकऱ्यांची ओंबल आनी पुश्टी वस्त्रांची सरब म्हाका नाका. खांटाळो आयलो भरपूर दली नाका. बैलांचें, शेळयांचें, बोकड्यांचें रगत म्हाका नाका, तें म्हाका मानवना. तुमी म्हजें दर्शन घेवंक येतात तेन्ना तुमच्या हातांतलें हें कोणें विसारलां? तुमकां हें सकरबीज भेटया म्हणलां, रगत भेटया म्हणलां हांवें, तें म्हाका जाय म्हूण विसारलां गे तुमचे कडेन. म्हजी आंगणां देखून आनीक मस्ती नाकात तुमी, व्यर्थ बलयतना म्हजे मुखार हाडी नाकात. दुंप तुमचो हांव कांटळटा, म्हाका कांटळ येता तुमच्या दुंपाचो. आमास साबत जमत्यो खोटेपण हे दाबाचो तुमी करतात, म्हाका कांटळ आयला नाका. हे म्हजे नाकात, म्हाका नाका. देव सांगता भाव भयणीनो पळया केदळा मनशाचें जिवीत नितळना, मनशाचें जिवीत नितळना, मनशाचें काळीज नितळना, मनशाचें मन नितळना. देवा कडेन तुवें कितलो उलो मारल्यार प्रयोजन ना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुज्या मागण्याक फळ मेळाचें, तुजें मागणें देवान आयकचें, तुज्या जिवितांत तुका भलायकी मेळचें, तुज्या मतीन तेका समाधान मेळचें, तुज्या जिवितांत अजापां घडयचें, तुजें काळीज काळीज नितळ जायचें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून जाणवायचे ग्रंथ सांगता अध्याय 1 वाक्य 4 जाणवायचे ग्रंथ सांगता खोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्यांत जाणवाय रिगना. खोट्यो येवजण्यो तुज्या मोतींत नाका जाल्ल्यान तूं चिंतल्यार बरें येता. लायट ऑफ केल्यार उजवाड येता, काळो काळो कोत्तलें. लायट ऑन केल्यार मात उजवाड येवचो. देखून तुज्या जिवितांत मतीन लायट ऑफ करताय, खोट्यो चिंतना मानयंत नाका जाल्ल्यान तें गोंता. खंय तुज्या आत्म्यान जाणवाय रिगची खंय तावन. पातकाक लपदल्ले कुडींत ती जाणवाय वस्ती करिना. कित्याक शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो. आयकय अपुरबायची उतरां. शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो, शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो कपटपणा जावन पळता. आमी कपाटी डोंगी जाल्यार आमचे थंय तो येना, फळ दिना. मूर्ख चिंतना तो पयस रावता, मूर्ख चिंतन पयस रावता. अन्याय घडटना पाटी सरता. क्लियर? देखून पवित्र आत्म्यान तुजे थंय येवन ताजे कुरपेची अजापां घडचे जाल्यार तुजें काळीज मौन नितळ आसचें. अध्याय जाणवायचे ग्रंथ अध्याय 3:11 सांगता, जाणवायची आनी शिकोवणेची बेपर्वा करतात ते सुभागी, तांचो भरवसो व्यर्थ आनी आनी तांचो वावर निर्पड. तांकां तांचें काम बेश्टें, तांच्यो बायल बायलो मूर्ख आनी तांची भुरगीं कोटी आनी तांची पिळगी शिरा पडलेली. जाणवायची आनी शिकोवणेची बेपर्वा करतात ती भाव भयणीनो ती निर्भागी, तांचो भरवसो व्यर्थ, तांचो वावर निर्पळ, तांचें काम बेश्टें, तांचो बायलो मूर्ख, तांची भुरगीं कोटी, तांची पिळगी शिरा पडलेली. कांय प्रयोजन ना. देखून जेजू म्हणटा पयलें काळजां नितळ करा. भितर तावन येता तें नितळ येवं दी. देखून तुमची काळजां नितळ करा. काळजान तसलें कोटें भायर काडा. मार्काच्या वांजेलांत उडलीं उतरां ती आमी आयकलीं, परत्यान हांव रिपीट करिना. तुमच्या काळजांत कितें भितर आसा तें राग, मोसूर, द्वेश, जिद्द, बेबिचार, पोटार्दपण, बास्कळपण, निंदा, मोसोर, हागे हें पुरा सगळें बरोवन गेल्लें भायर येवन दी. बाबा भयणीनो, एक घडये भर आमची जिणी जेजू तशी हाडया. आमी जायते पटी देवाक दुखयलां, आमी जायते पटीन देवाक दुखयलां. आमच्या जिवितांत कितल्यो सुखी आमी केल्यात. त्या देवा कडेन आमी एक घडी भर तुमी या मुतींत करा. दोळे धांपया, एक घडी भर सक्कट दोळे धांपया, गंभीर तरान चिंतया. देवाक तुमचे जर तर तुमचें मागणें फळादीक जायचे, जर तर जिवीत तुमचें फळादीक जायचे, जिवितांत केल्लो एक न्ही दोन न्ही हजार सुखी उडास करा. हर एक देवा मुखार हाडा. ह्या घडये बोक्साने मागया तुमची जाप सोम्या आमकां बोक्सी म्हणया. सोम्या आमकां बक्षी. तुजे विरोध आमी केल्ल्या पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. तुजे थंय दाखयल्ल्या अविश्वासपणा खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या मोतीन पेल्या विरोध विविध वायट चिंतनां चिंतिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांक आमी वायट मागिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरां विरोध आमच्या जिबेन आमी वायट उरिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचो मान आनी मर्याद आमी काडले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अश्लील आनी वायट उलोवणें आमी उलयिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमी फोटीस आमच्या जिबेर उलयिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अश्लील आनी वायट साल आमी आदरले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेर दादले वा स्त्रियांचेर वायट दिश्ट आमी घाल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. विविध रितच्या प्रद्वाराच्या पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेख मीत नासतना खाणा पिवण्याची आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमाल पिवण्या बली जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावरती दुडवाची आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावर ते भांगर आनी वस्तूंची आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावर ते संवसारी ओडण्याक आमी लभ धरले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या उतरांनी हेरांची खुनी केल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी हेरांनी मानसीक हिंसा दिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अनैतीक तरान आमी हेरांचो दुडू वस्तू वा जागो लुटुल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. कोडेपणाचे आमी गुलाम जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. प्रामाणीकपणान चलच्या बदला कपाटी आमी जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. उतरांनी आनी करण्यांनी आमी हेरांक घात केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. स्वार्थान आमी बरयल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरां वयर मोसरान बरयल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या रागे आनी जिद्द आमी दवरले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. गर्व आनी हंकारान भरले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या पडून आसतना आमी आमचेंच चिंतले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या गरजांक पावनातले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या बऱ्या मनाक आड आड रावल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांचो गोळ केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांक आमी मोस केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांचें जिवीत पिड्ड्यार केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांक आमच्या स्वार्थाक उपयोग केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांक अपमान आनी इन्सल्ट केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांची निंदा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। वायट आनी कोटेपणाच्या वाटेन आमी सरल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। काळजांत आनी मनाक कुसडाय भरिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। एक घडये पण आमी गितार पार सुम्या कडेन सक्कड काळजांत बक्षाना मागया सक्कड नितळ जावन दी, हर एक आमची काळजां नितळ जावन दी। पश्चाताप पावा एक घडये सगळीं पश्चाताप पावया, देवा मुखार आमची सुख उळकून काडून घेवया। देवाच्या बक्षान आमकां कर, देवाची कृपा आमची ती जिवीक जायचे जाल्यार खंय काम करीचे जाल्यार देवा कडेन आमी बक्षाने मागचे, सक्कड काळजांत बक्षाने मागया। भोगो सोम्या पाखामुची भोगो, भोगो सोम्या पाखामुची भोगो, काकुळट मुजी करे देवा अगणित काकुळटी, अपराध मुझे काडसर पुसून मुझेर पवीर मोती, भोगो सोम्या पातकां भोगो। एक घडी बर बाबा भयणीनो, पळया देवान आमची पातकां बक्षिना, आमी पश्चाताप पावले तेन्ना देव आमचे काळजांनी तळ करता। पाताक वळखले जाल्यार देवाक आमी मानवता, म्हणून पाताक वळखल्ल्याक देव पयस करिना। समारेच्या बांयच्या काट्या कडेन ती स्त्री पाताक वळखली, जेजून तिका स्विकार केलें, जिविताचें उदक तिका दिलें। पळया, Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, आज आमी त्याच समारेच्या बांयच्या काट्या कडेन आतां उंड्या रुपार आसच्या जेजू दर्शन जावं आमच्या पाताक आमी वळखले तेन्ना आतां जेजूची कृपा आमचे ते वळटा। एक घडी आमी आमच्या कुटुंब आमी जेजूक समर्पया। आतां मागा तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबान मस्त कश्ट आशिल्ले, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबान मस्त प्रॉब्लम्स आयिल्ले, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबांत मस्त आर्थीक संकश्ट आयिल्ले, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबात मस्त लॉस जालो तुमच्या बिजनेसान, तुमी हातीन धरली कामां एक पोंदाक पावनात, तुमच्या कुटुंबात समाधान नातिल्लें, गोवा बायले मदें घरांत झगडी जातली, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबांत भुरगीं मस्त वाड वाटेक वताली, घरांत कितें गी एक तरेचे बेजार एक सरपण भोगताले, कुटुंबांत कितें घरचें काळो आयिल्ले बरें भोगतालो, कुटुंबांत पिडा शिडा आयिल्ली तुमच्या। इकडे बर आतां जेजू कडेन मागा, सुम्याक भेटया तुमचे कुटुंब, आज जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालता। इतलो तेम तुमी कश्ट जाल्यात, तुमचे ते आडकळ येतलो ब्लॉक्स आसले, आज जेजून कान उडयल्यात। देवाचें उतर तुमी आज बरें कर नियाळ्ळां, देवाचें उतर तुमी वीस तुमी तुमच्या तोंडांनी उसारलां आनी जेजू तुमच्या काळीत भेटयलां। आनी ह्या घडये जेजू तोच जेजू पळया कितल्याश्या लोकां थंय देवा ताची कृपा वळयला तुमकां आपडतेच आसा। जेजू तुमकां ह्या घडये स्पर्श करीत आसा। Lord is touching you and your family now. Lord is touching you and your family at this moment. Believe. He touched the Samaritan woman. He touched the sinful woman. He touched Zacchaeus. Zacchaeus जेतून पडलें पळया, समारेच्या स्त्रियेक जेतून पडलें, तुका जेजू आपडटेस आसा, खोडकारा जेजून आपडलें, हे घडये तुजी सर्ती पळय माग आरी घरा येयल्लो जेजू कसरशीन, पुता तुजी पातकां तुका बगसली म्हणे जेजू ताका, पुता तुजी पातकां तुका बगसली। आज जेजू म्हणटा हे घडये तुका पुता तुजी पातकां तुका बगसली। दुवे तुजी पातकां तुका बसली ह्या घडये उठनी सर ह्या घडये माग जेजू कडेन तुज्या कुटुंबा सगळे पेटी तुज्या कुटुंबाचे सगळे कश्ट कंत बेजाराय कितें निराशपणा कुटुंबान समस्या आसा सगळे जेजूक भेटय ह्या घडये सगळे जेजू भेटय. आमी जेजू कडेन मागया, आमी गितार रुपार ताका समर्पया आनी आमच्या कुटुंबान जेजू तूं हे आपड, आमच्या कुटुंबान स्पर्श कर, आमच्या कुटुंबान तुजी कृपा वाळोवन दी, तुजें समाधान वाळोवन दी म्हूण आमी मागया ह्या घडये. कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या जेजू जेजू तुजे रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तुजे रावोंक जेजू तूं ये. इकडी बरो बाबा भयणी मागया आमी सगळीं. कोरोना पिडा ह्या घडये मस्त विस्तारून आसा. त्या जेजू कडेन आमी मागया सोमया तो काळोख कोरोना पिडे वरवीं कितल्या कुटुंबांनी काळोख आयला जेजू. सोमयान जेजू ह्या कोरोना पिडे वरवीं कितलीं कुटुंबां सहज जाल्यात, कितलीं कुटुंबां कश्ट जातात, कितल्या जाणांचो फुडार पाड जाता, कितलीं जाणां भायल्या गांवाक वचून राखून आसात, अडखळी जातात, विजाक एनकावंटर एम्बेसी बंद जातात, थोडी फुटी इमिग्रेशन ऑफिसां बंद जातात, विजा जायना. सोमया जिविताच्या कश्टांनी आसात जेजू खाकोळ कर. सोमया जेजू कितल्या कुटुंबांनी आज ह्या कोरोना पिडे बरी भलायकी अस्कत जाल्या, तांच्या जिवितांत कश्ट जाल्या, गोळोंक कश्ट जाल्या थोड्यांक. सोमया पे भिरांत सगळ्यांनी. सोमया जेजू ह्या दिसांनी आमकां मीस बरी आमकां कांय तराचें सोमया एक निर्मळ तुजे एक संतोष भोगचें बाग आमकां ना जेजू. ही कोरोना पिडा कान उडय जेजू, काड कान उडय. ह्या कोरोना पिडेचो सुटका दी जेजू, सगळ्या मनशाक सुटका दी, आमकांय सुटका दी, सगळ्या हरी एकला जेजू आज ह्या कोरोना पिडेचो सुटका दिवन बरें कर. मागीर आमी जेजूक आनी उलो मारयात समर्पया. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान गुण कर जेजू. ह्या घडये भाव भयणीनो जैती इरादे आनी तेसांव आसात आमी हांव सुमया मुखार दवरता. ह्या घडये तुमचे हर एकल्याचे तेसांव तुमी उडास करा. आं तुमकां जेजू कडेन कितें तुमच्या कुटुंबा खातीर मागोंक आसा, तुमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागोंक आसा, सगळें जेजू दर्शन दवरा. भावार्थान पातये ह्या भाव भयणीनो कितलीं जाणां बरेंपण धरतात, कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगलां फादर तुमचें आराधन आमी भाग्य तें आमकां इतलें धैर्य मेळटा, इतलें संतोश भोगता फादर, आमची इतली घरांत आमकां इतले समज पर्याय जाल्यात, मोतीक समाधान मेळटा फादर. ह्या जेजून आमकां आपडले बरी आमकां भोगता. भाव भयणीनो तोच जेजू तुमकां हें आपडटा. भावार्थांनी विश्वास आज तुमच्या घरांत कितले समस्या दरये जेजू ते कान उडयता. भावार्थान पातयेया ही तेसांव भेटयतना तुमची तेसांव भेटया. नित्याधार फिरगजेचे कुटुंब सगळे कोवीड पिडे वरवीं कश्ट जाता. सोमया जेजू ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल जेजू, तांकां आपड ह्या कोवीड पिडेतान सुटका दी. सोमया त्याच कुटुंबाच्या एका संध्यान प्रत्येक तरान घरान सगळ्या लागीं अंदोन जीव ती मागतात जेजू, ताजेर आशिर्वाद घाल. वामांजीर फिरगजीची एक भयण सोमयान जेजू आपल्या दुयेक बरी भलायकी दी म्हूण तुज्या लागीं मागता जेजू, त्या भयणीची काकुळट कर. भयण उरतान विलियम डायस ह्या भावाक फाटल्या दिसांनी कांयच भलायकी ना. सोमयान जेजू ताजी ताजी भलायकी बरी जावची ताजी कुटुंबाची मागून आसात. तशेंच दुबाय तांच्या पुताक अशोकाक बरें काम मेळना पूण रिलीज मेळना ना मस्त कश्ट जाल्यात. ही बऱ्या तरेन काम सोमयान जेजू बेगीन ताका रिलीज मेळोंक आनी ह्या कुटुंबाचेर कश्ट निवारूंक ती मागता जेजू, तांची काकुळट कर. कोट्टार क्रोस्तावन एक भयण सोमया आपल्या भावां खातीर मागता. हे भाव आपले वायट संवयां बली जाल्यार गॅम्बलिंग पिवन इत्यादी सोमया हें घर आशिर्वादीत कर. परिवर्तन जावन दिते तांचेर हात दवर जेजू. गोंयांत हांव आयडा म्हणली भयण आपल्या कुटुंबांत समाधान मेळो मागता, घरांत असमाधान आसा, कश्ट आसात, सोम्या हे पयस कर. टुडी फेर्नांडीस जेजू तिकाय प्रत्येक आशिर्वाद, तुज्या पती थंय तो मोग आनी सांगातपण मेळा अशें कर जेजू. त्या कुटुंबाक एक वटाय. कास्यातावन जुलियट म्हणली भयण जेजू घरांत कोवीड वयला, ह्या पिडेन घरांतली सगळें कोवीड पिडेन कश्ट जातात जेजू. ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल, कोवीड पिडेन सुटका दी. कल्याणपूर मावंट रोदरी तावन एक भयण मिनेजस कुटाम थंयसर तांणी जेजू ती विनंती करतात. तांची भुरगीं आजय डिसोदा आनी सिल्वी डिसोदा युएसेंत थंयसर तांचें घर रॉबरी जालें, आसलें सगळें लुटून व्हेलां, घर तांचें रेकॉर्ड पासपोर्ट सर्टिफिकेट इतलें सगळें तुमी तें चोरी जालां जेजू. तें सगळें तांकां पाटी मेळशें कर तुज्या अजाप शक्तीन तांकां एक मेळ्ळें सगळें चोरी जाल्ले डॉक्युमेंट बेगीनशें मेळशें कर जेजू, तांची काकुळट कर. ऑलवीन म्हणलो एक भाव जेजू आस्पत्रेंत आसा, न्हीद पडना ताका, ताका बेगीन बरो कर. कावरचें कुटुंब जेजू तुजे तांच्या शेजाऱ्यान मस्त उपाद्र भोगते आसतात, ते उपाद्र जेजू ताणें थंय उणें जावन त्या कुटुंब जेजू आशिर्वाद घाल. आनी ह्या कुटुंबांत एका कादरी जोडेचें जिवीत समाधान ना, समाधान जायशें कर. आनी प्रत्येक तरान भुरग्यांक बापूय कडेन उलोवंक ती सोडूंक मागता जेजू, तांचेर आशिर्वाद घाल. एडॉलिन एडॉलिन म्हणली भयण जेजू जायत्या पिडे वरवीं कश्ट जाता, प्रतिदिन डायलिसीस दोळ्यांची दिश्ट केल्या, सुमयान जेजू ह्या भयणीची काकुळट कर, बरी भलायकी तिका तूं दी. हे कुटुंब जेजू तांचो एक जागो बरें आम्हाला विकोवन गेल्लें आनी सगळें रीण तांचें परीक जाल्लें जेजू, तुका अर्गां दिता, अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू. एक भयण आपल्या कोवीड पिड्यान तो सिरे आसली जाल्यार सोम्यान जेजू तुवें तिका बाचाव केलें आनी तिका बरी जाल्ल्या खातीर. आनी प्रत्येक तरान ह्याच वेळार गांव परगांव कसो विजा फॅमिली विजा मेळ्ळ्या पासून जेजू तुका अर्गां दिता, अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगलाप तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू. संगताच्या हप्त्यांत तिची एंडोस्कोपी जावंक आसा, ती बऱ्या तरान जावंक आनी तिची एसिडिटी परती गूण कर जेजू, तिका हापड तुजे आशिर्वाद तिचेर घाल. लिना म्हणली भयण जेजू ह्या फिरगेची कॅन्सर पिडेन कश्ट जाता जेजू, बेगीन तिका बरें कर, कॅन्सर पिडा तिचेतून कान उडय आनी तिका सुटका दी जेजू. तशें ट्रिटमेंट सक्सेस अशी बरी कर. बांदेल फिरगेचें अनबट जेजू ह्या भावाचें ट्रिटमेंट कॅन्सर ट्रिटमेंट सक्सेस जावन ताका कॅन्सर पिडेंतलो गूण कर जेजू. कॅरन म्हणल्यार भयणीक जेजू पोर इतलें क्रिटिकल आसलें जेजू, पूण त्या क्रिटिकल स्थितींत भायर येतल्या पासून अर्ग आनी उगडाप तुका सुमयान जेजू ह्या ब्लड कॅन्सर पिडेत हांव तिका पुरती बरी कर. मुखार एक म्हयन्याचें ट्रिटमेंट आसा, ह्या ट्रिटमेंटान बऱ्या तरेन जेजू सक्सेस जावन बरी कर तिका. आन्सर म्हणल्यार भुरग्यान जेजू बरें कर शिकोवन तेजे आवय बापूय मागता जेजू, तेजेर आशिर्वाद घाल ताका आपड. मंगळूतान एक भयण आपल्या पती खातीर मागता जेजू, ताका बरें कर, बरें बरें कामांनी दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक मस्त टेंशन आसा, तो पियेता, ह्या टेंशना वरवीं जेजू ताचेर दिश्ट घाल ताका बरो कर आनी कश्टांतले सुटका दी जेजू. सुमयान जेजू एक भयण तर ती तिच्या पती पासत मागता, ताजें थंय परिवर्तन जावन ताणें जिवीत बरें कर जेजू, कुटुंबान बऱ्या तरान परतें जायतें बरेंपण दिसून येता, परतें बरेंपण तेजें दिसून अशें कर जेजू. आनी एक भयण जेजू एक अलिबिया म्हणलें चली प्रत्येक तिच्या बापाय पसून मस्त मागोवन येता जेजू, मस्त कश्टान जातल्या बापाय सुटका दिवंक तें मागता, काकुळट कर जेजू ताची. जेनिफर म्हणली भयण आपल्या परगांव वचून विजा येवंक लागता सुमया, तिका ही विजा बेगीन मेळ अशें कर. बतपेतांव सारेशें ताची पतीन काजर जावन 5 वर्सां तरी भुरग्याच्या देण्या पासून निरंतर मागतात आनी तांच्या घराचें धरलें काम पोताक मागता जेजू, आशिर्वाद घाल. कुंदापूर शोभा म्हणली भयण म्हजी जेजू हरी एका हप्त्याक जेजू म्हज्या पासून मागा म्हण ती विनंती करनासता आनी तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद प्रत्येक तांचे घराचें धरलें काम जायते आडखळी पयस आखेर कर, आशिर्वाद दी. एक भयण जेजू आपलें लग्न विच्छेदन जावच्या अंताक पावला, 6 म्हयन्यान तावन दादलो तिच्या लागीं उलयना आनी ताणें मन बदलून ताजे लागीं उलोवंक आनी घरच्या वडिलांनी हें कादराचें विच्छेदन जायनाशें जेजू तांकां तांणी खंयच्याय प्रोत्साहन दिनासतना ती सांगता एक जावन जेजू मागता तेंचेर आशिर्वाद घाल, ह्या जोड्याक सांबाळ. बनेल तावन आयरीन म्हणली भयण तिच्या कुटुंबाक आशिर्वाद मागता जेजू, तुज्या पुताचे ब्लॉक्साचे बिजनेस बऱ्या तरान जावंक शेत रितीन मागता जेजू, तिचेर आशिर्वाद घाल. एक भयण आपल्या कुटुंबांतल्या दोगां संद्यांक कोवीड पिडेन गूण जाल्ल्या पासून जेजू तुका अर्गान दिता, अर्गान तुका जेजू ओगलाप तुका सुमयान जेजू. एक कुटुंब आपल्या दुयेन मन परिवर्तन करना, एक बरी सैरीक पळोवन लग्न जावंक मागता, त्या भुरग्याचें मन तूं सुमयान जेजू तशें आशिर्वाद घाल आनी परिवर्तन कर. बेनेडिक्टा वास म्हणली एक भयण जेजू आस्पत्रेंत आसा, तिचें हिमोग्लोबीन आनी सोडियम लेवल मस्त डावन आसा. सोम्यान जेजू ती सोडून बरी जाय शंकर तुज्या आज्याबाच्या सगळीं तिका बरें. वलेंची एक भयण जेजू निरंतर तुका दिल्ल्या आशिर्वादां खातीर हरगान दिता, पूण तिचे पायल्स आनी हरण्या पिडा जेजू एक गुण जावं मस्त कश्ट आनी की त्या पिडेन जावं सुटका दी आनी तिच्या पतीक बरें कर आनी त्या पुताचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागतात. सोम्यान जेजू जॉयटा आनी गॅब्रियल म्हणली दोगांय बरी भलायकी तुजे मागता जेजू, तांकां तूं आपड. सोम्यान जेजू ह्या सर्व इरादे तुजेका समर्पित हांव. हाचे सांगता जेजू हांगा शारांतल्या सर्व भाव भयणीचेर एक कुटुंबाचे इरादे जेजू तुका आमी समर्पित हांव. फाटल्या आराधनांनी कोणाचे इरादे आनी की जेजू ती मागून आसा जेजू, हर एक इरादे तुका समर्पित हांव. हांग तांकां आपड आनी बरें कर जेजू, आमी सकट मागता. सोम्या ह्या दान आराधनाक कुमो करतल्या सर्व दानीचेर आशिर्वाद घाल. जायत्या बरें बरें मनशां मनशां वरवीं हें आराधन संवसाराच्या कोनशा कोनशा पावता जेजू, बऱ्या तरान सगळ्या आत्मी बरेंपण मेळटा, तांचेर आशिर्वाद घाल. हीं फुलां दान दिल्ल्या सोम्या तांचे दानीचेर आशिर्वाद घाल. हीं फुलां सजयल्ल्या दर म्हयनीचेर आशिर्वाद घाल. हें आराधन प्रसार करतल्या डिवायन वर्ड टिवीच्या मालकाचेर ताच्या कुटुंबाचेर शिबंदेचेर आशिर्वाद घाल. हांगासर संगीत आनी विडियोग्राफी करतल्या भावांचेर आशिर्वाद घाल. सोम्यान जेजू हांगा जे गरजेन कुमो करतल्या आराधना कुमो करतल्या सर भावांचेर आशिर्वाद घाल, भयणीचेर आशिर्वाद घाल. सोम्यान जेजू आमी सक्कड दिंबेर पडटा आनी तुका समर्पिता. सक्कड आमी दिंबेर पडया, जेजूक समर्प्या, बाबरता मागया, आमचे दोनी हात उबारया हे घडये आनी सोम्याची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू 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 तुजे दैवीक सगळं जेजू ह्या घडी आमचे देवून दी जेजू. ठाकोरचें घर जेजू कितल्या पिडेस्तांक गुण केलो जेजू, तो तुवें मोन केला जेजू, सकट करून जाता. स्वामी आमी तुजेर विश्वास जेजू, तुजी गुण कचे जगात वाडोवन दी. Lord, your let healing power, let it come upon us, Lord. Let your holy blood heal and touch everyone, Lord. Let it redeem from all our difficulties. Let our sorrow wipe out our tears, Lord. We offer you and pray to you, Lord. Give a powerful healing touch. Let it come to me and touch you, Lord. We offer you, Lord. We adore you, higher God. प्राप्त येत्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिते आदार्या, सलवून वेच्या हसगत विश्व्या तावडताचें बळ दिव्या, जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससना ससना, एका ताळ्यान अर्सिता तुज्या दोगांयच्या स्पिरिता, समासमीना वाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, विचय सक्रामेंता काल तुज्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजें सोडून सफळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससना. जिणयेंत आसा खंत बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय, तुजे बगर जियेवं नाका, आसरो.